बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चची 7 तारीख. प्राचीत काळाचो पयलो हप्तो दीस सोमार. या मार्चच्या 7 तारीखेर आम्ही सान परपेतुआ आणि फेलिसिता हांचो उडास काडटा. ही दोगांय रक्त साक्षी. परपेतुआ कार्तेज या गांवची एक तरणाटी चली. कार्तेज म्हळ्यार नॉर्थ आफ्रिका. तिची आवय एक काथोलिक आणि बापोय अक्रिस्तांव. लग्न जाल्ले उपरांत ती विधो जाता म्हणजे घोव अंतरता आणि तिका एक धाकटुलो पूत आसलो. फेलिसिटी एक गुलामाचे धू म्हूण येता, स्लेव गर्ल. तिका काजर जाल्लें आणि ती गर्भेस्त आसली. या दोगां चलयांक आणि तेगा क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्ल्यांक तांचे नाव सातुरिनुस, सेकुंदुलुस, रेवोकातुस. क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जातात आणि तांकां बावतिस्म दिल्लो जावन आसा सातुरुस म्हणल्या एका लायकान. थंयसर त्या काळार अन्य देवांची पुजा चलताली आणि या देवाक आराधन करिजे म्हणून तांचेर बदलाम घालताना हे हाऊस एरेस्टाक वळख जातात. आता त्या संदर्भात तांकां पवित्र स्नान दिल्लो आसा. थंय तावन हाऊस एरेस्ट जावन आसल्या तांकां उपरांत एका जैलाक व्हरतात. हेर कैदी आसल्या जैलाक व्हरतात. जैलाक व्हरता आसतना जे कोणे हांकां पवित्र स्थान दिल्लो पळय आसा सातुरोसू, तोय हांचे संगता शिरवता आणि थंयसर हांचेर जायते कश्ट येतात. आता वट्टूय कितलीं जाणां जालीं? 6 जाणां जालीं. भावार्थ सांडूंक तांचेर बदलाम घालतात, पूण ते क्रिस्ताक नेगारूंक तयार जाले ना. 203 या इसवेंत तांकां मोनजाती सांगता खेळच्याक थंयसर बुकेल्ल्या मोनजातीमध्ये हांकां घालतात. ते दळा एम्पी थिएटर म्हूण आसलें. थंयसर बुकेल्ल्या मोनजातींक सोडटाले आणि त्या मोनजाती सांगता हांणी झुजोन एज आसलें आणि हे लोक स्टेडियमार बसले बरी बसून पळयतालो आणि ह्या मुखांतर क्रिस्तावांची हत्या जाताली. मोनजाती सांगता अर्दो जीव जाल्ले उपरांत तांकां तांची तकली कापून जिवेशी मारतात. ह्या 6 जाणां क्रिस्तांवां. आणि अशें 203 इसवेंत ती मरतात रक्त साक्षी जावन. तुम्ही मिसार महाप्रार्थना आसा, 4 महाप्रार्थना आसात. तांतल्या पयल्या महाप्रार्थनाक रोमन कॅनन म्हणटात आणि थंयसर संतांची थोड्या संतांची नांवां येतात आणि थंयसर या दोगां चलयां रक्त साक्षींची नांवां येतात. परपेतुआ आणि फेलिसिटी.
तुम्ही ऐकला असतले. संपर्पेत्वा आणि फेलिसिटी आमापासून विनंती कर. भवनी बनिनो आयच्या नियाळा खातीर आमी वांजेलाचेर आमचे गमन दिवया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 25वो अध्याय वळी 30 40 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसाला घे म्हणा लागलो, मनशा पोतू सगळ्या देवदूता सांगता आपले महिमेन येतच आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आणि सोमेस्त पर्जा ताचे समोर जमो जातल्यो आणि गवळी बोकड्यांक बोकऱ्यांतावन वेगळी करता तशें सोमेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो. बोकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आणि बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक असलेल्याक राय म्हणतलो, येया, तुम्ही म्हज्या बापाचे आशीर्वाद घेतिल्ल्यानो संसाराच्या आरंभातावन तुमका म्हूण तयार करून दवरला ते राज तुमचे दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आणि तुम्ही म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो आणि तुम्ही म्हाका पियोंक दिलें, हांव पोरको आसलो आणि तुम्ही म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आणि तुम्ही म्हाका न्हेसूंक दिलें, हांव पिडेंत आसलो आणि तुम्ही म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसलो आणि तुम्ही म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळो ते भागेवंतू ताका जाप दिवन म्हणटले, केदळा सुमया आमी तुका भुकेल्लो पळयल्लो आणि तुका आमी खावंक दिल्लें, केदळा तुका तानेल्लो पळयल्लो आणि तुका आमी पियोंक दिल्लें, केदळा आमी तुका पोरको आनी उक्तो आसलो देखुल्लो आणि तुका आमी आसरो आनी न्हेसूंक दिल्लें, केदळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो आणि तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ते म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्याक तो म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडल्यान. देवसाराक आणि ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान, कित्याक हांव भुकेल्लो आणि तुम्ही म्हाका खावंक दिलें ना, हांव तानेल्लो आणि तुम्ही म्हाका पियोंक दिलें ना, हांव पोरको आसलो आणि तुम्ही म्हाका आसरो दिलो ना, पिडेस्त आणि बंदेंत आसलो तुम्ही म्हाका पळोवंक आयले नात. तवळ तेय ताचे लागीं विचारतले, केदळा सोमया आमी तुका भुकेल्लो वा तानेल्लो देखुल्लो, पोरको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो पळयल्लो आणि आमी तुजे कुमकेक येवंक नाव? आणि राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना ते म्हाकाच तुमी केलें. आणि हे वेतेले ससनाचे केस्तीक, पूण भाग्यवंत वेतेले ससनाच्या जिविताक. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. हांव म्हजे देवशास्त्रीय शिकाप करता आसतना, म्हळ्यार याजक जावच्या पयलें 4 वर्सां थियोलॉजी म्हणटात, देवशास्त्र म्हणटात, ते शिकाप करतना एका फिरगजेंत रावतालो, आमचीच कर्मेलितांची फिरगज, आनी थंय हांव न्हू सेमिनेरेक वेतालो. आणि त्या फिरगजेंत हांव युथाचो डिरेक्टर जावन आसलो. आणि त्या पंगडांत
एक सोलो आणि एक सली आसली. हेरांय आसली. पूण ही दोगां एकामेकाचो मोग करतालीं तशें दिसतालें. सांगाता येवचें, सांगाता वेचें अशें सगळ्यांनी चिंतलें ती एकामेका मोग करतात, एकामेका काजर जावंक वेतात म्हूण. आनी हो सोलोय ही सली एकामेकाक गौरवान लेखताली. सांगतच इगर्जेच्या युथच्या हर कामांनी ती मेतेर आसली. थोड्या तेंपा उपरांत हांकां सांगाता पळोवंक मेळ्ळें ना. ते दोन म्हणसर सांगाता आसली, सांगाता भोंवतालीं, सांगाता येतालीं, सांगाता वेतालीं. आतां तांकां सांगाता पळोवंक म्हाका मेळ्ळें ना. तवळू त्या चलये लागीं हांवें कारण विचारलें. कितें जालें तुमचे मदें? तेन्ना ती चली म्हणाली, ब्रदर, सगळ्यांनी चिंतिल्ले परी आमी एकामेकाचो मोग करतले. पूण हो तरणाटो म्हाका तवळ तवळ हांव तुजो मोग करता म्हणटालो. आनी म्हाका तवळ तवळ जेवणाक आपोवन व्हरतालो. म्हाका तवळ तवळ इनामां दितालो. पूण म्हाका ताणें सिरियस जावन म्हजे विशयी समजूंक, म्हजो मोग करूंक प्रयत्न केल्ले ना. थोडे फावटी हांव ऑफिसांतावन फाटीं येता आसतना रात जाताली. आनी त्या संदर्भार तूं पावले इंगी, तूं खंय आसाय, तूं कितें करताय अशें ताणें कितेंच म्हजी खबर घेतिल्ली ना. थोडे फावटी म्हाका बेजार भोगतालें. ताचे खातीर न्हय, दुसऱ्या कारणा खातीर. जावं पुरो कामाचें टेन्शन, जावं पुरो कुटुंबांत नासमाधान. आनी ह्या संदर्भार ताचे लागीं सांगिल्ल्या वेळार म्हाका समजूंक ताणें प्रयत्न केल्ले ना. म्हाका बुजवूंक ताणें प्रयत्न केल्ले ना. आनी आदल्या म्हयन्यांत ताणें म्हाका काजराक प्रपोज केलें. पूण हांवें ताका ना म्हणलें. त्या देखून आतां आमी विंगड जाल्या. भोवन न्ही भयणीनो, हें घडीत तुमकां आयकत आसतना आनी प्रत्येक जावन चेड्यान ह्या चेडवाक प्रपोज करता आसतना त्या चलयेन ना म्हणल्या विशयी तुमकां कांय अजाप भोगता गी? खंडीत जावन ना. खंडीत जावन ना. म्हाका अजाप भोगूंक ना. तुमकां भोगलें गी? आतां कित्याक हें घडीत हांवें तुमचे मुखार दवरलें? ह्या तरणाट्याक आईच्या वांजेलांतल्या बोकड्यांक सरी करियेत. जेजून कित्याक तांकां सर्गींच्या दारा भितर सोडूंक ना म्हणलें तें तांकां समजूंक ना. आयचे वपार तुमी आयकले म्हूण दिसता. जेजू बोकड्यांक आनी बोकड्यांक विंगड करता, वा बऱ्यांक आनी खोट्यांक म्हूण सांगया. आनी जेजू म्हणटा, तुमी भितर वचा,
कित्याक हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें. आनी तेन्ना ते विचारतात आमी तुका कशें त्या दळा केल्लें, वा आमी तुका केदळा पिवंक दिल्लें, केदळा तानेल्लो पळयल्लो. आनी जेजू म्हणटा ह्या म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. आनी बोकड्यांक तो म्हणटा वा वायट मनशांक तो म्हणटा तुमी हांगा तावन पयस वचा, कित्याक हांव भुकेल्लो तुमी खावंक दिवना, तानेल्लो पिवंक दिवना. आनी तेय तेंच विचारतात केदळा आमी तुका भुकेल्लो पळयल्लो, तानेल्लो पळयल्लो. हे तरणाट्यान आय लव्ह यू म्हणलें मात्र त्या चलयेक, पूण निजाकी त्या चलयेचो मोग करूंक तो सोकूंक ना. तशेंच मुखार भोवन निबडिनो आमी ह्या संवसारी आसतना जेजूक जायते फावटी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा, उतरांनी करण्यांनी आमचो मोग दाखयता. जावं पुरो वाती पेटोवचे मुखांतर, जावं पुरो इमाजी उबारचे मुखांतर, जावं पुरो त्या इमाजींक फुलां दिवचे मुखांतर. पूण जेजून हांगासर तांची झडती करतना ह्या खंयच्याच विशयेंत विचारलेलें ना. तुवें कितलीं नोवेनां म्हळ्याय, कितल्या पुनशेतांक भेट दिल्याय, कितले तीर्थ म्हळ्याय. बदलाक ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक तुवें कितें केलाय तें म्हाका केलाय, कितें करूंक नाय तें तुवें म्हाका करूंक नाय. भोवन निबडिनो ह्या एका करणे मुखांतर वा ह्या एका गडिता मुखांतर जेजू आमकां स्पश्ट करता की आमचो मोग, आमची भक्त केवल उतरांक मात्र सीमित न्हय, बगार ती करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आतां चिंतया, तुमी वाटेर वेते आसात. आतां थंयसर जेजूच तुमचे मुखार वाटली मुखार दाखोवन भीक मागते आसा. तुमी 5 रुपये न्ही, जाय जाल्यार तुमची पर्सच ताका दिवंक तयार आसा. तुमी न्ही, हांवूय, आमी, वय की न्ही. चिंतया, आमकां जेजूच वाटेर वस्तूर नासतना वा पिनकर वस्तूर नेसल्लो दिसता. खंडीत जावन आमी ताका नवे वस्तूर हाडून दिवंक तयार आसा. त्या देखून नेंगी आमच्यो इगोर्ज्यो पोरण्यो जाल्यार आमी नव्यो इगोर्ज्यो बांदता. आमच्या इमाजेचो पेंट डल जालो जाल्यार ताचो पेंट काडटा, ताका एक बरी आल्तार उबारता, वय की न्ही. पूण आज हांगा जेजू म्हणटा जे कोणाक ह्या म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक तुमी तशें केलें तें म्हाकाच केलें. कोणाक तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाच करूंक ना. म्हळ्यार आमकां जेजू न्ही जावन हांगासर भेटते ना. तो भुकेल्लो पळोवंक मेळना, तो तानेल्लो पळोवंक मेळना, पूण तो मेळटा म्हज्या भावा आनी भयणी थंय. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो ह्या भावा आनी भयणी थंय आमी जेजूक पळोवंक जायजे. आतां कोणाक आमी कुमोग करता त्या वेळार आमी प्रतिफळ अपेक्षिता. नेंगी तांणी म्हाका देव बरें करूं म्हणचे, तांणी म्हाका उपरांत मेळटना सलाम करीचे, वा म्हजे विशयंत हांवें केल्ल्या कुमके विशयंत तांणी हेरांक सांगचे, म्हाका होगळसिजे. पूण थोडे फावटी आमी असल्या ल्हानांतल्या ल्हानांक कुमोग करतना असलो प्रतिफळ आमकां मेळना. थोडे फावटी तांचे थंय बरें मन आसचें ना. थोडे फावटी ती आमच्या जातीची न्हय आसतली, आमच्या कुळयेची न्हय आसतली, आमच्या अंतस्ताच्या उणें आसतली. अशें आसतना तांकां कुमोग करूंक आमी फाटीं सरता. पण मुगाळ भोवन निबडिनो आज जेजू म्हणटा की आमी हर एकले ताच्या कुडीचे सांदे. तो जावन आसा मस्तक आनी आमी कुडीचे
सांदे. बरो असलो जावं दी, खोटो असलो जावं दी, अनुकूल जावं दी, दुबळो जावं दी, पिडेस्त जावं दी, नित्राणी जावं दी, तानेलो जावं दी, हर एकलो आम्ही सांदे म्हणटाना आम्ही एकामेकाक भाव आणि भयण जाता. आणि केदना आम्ही ताका कुमोक करता ते जेजू की कुमोक केल्ले बरी जाता. पळया, एक जड आम्ही घेतले जाल्यार जडांत जायते वांटे आसात. पाळां आसात, ताचे मूळ आसा, फांटे आसात, खोली आसा, तुदी आसा. आता जर आम्ही मुळाक उदक ओतले जाल्यार त्या मुळान मात्र उरना. ते कुडीच्या हरयेका ते त्या जडाच्या हरयेका वांट्याक वेता. तशेंच जर आम्ही या ल्हानांतल्या ल्हानांक कुमोक केलें जाल्यार ते जेजू की पावता. तेंचाच जेजू आमकां सांगूंक आशेता. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भडिनो, आमची दिश्ट, आमचो मनोभाव आम्ही विशाल करया. आणि या असल्या निर्गतिकते ल्हानांतल्या ल्हानांते जेजूचे रूपने पळोवया. दान धर्मी या करिज्माच्या काळाच्या 3 दयाळ्याच्या करण्यापैकी एक मागणे, उपास आणि दान धर्म. दान धर्म नाही पैसे उरवून ते उपरांत पास्कांच्या फेस्ता दिसा खर्च करूंक, बगार दान धर्म घर जेवंतांक करूंक. जेव त्याग करता, जेव सॅक्रिफायस करता, जेव उपास करता, तसो प्रतिफळ घर जेवंतांक दिवंक. तर आम्ही आमचो मोग देवा ते केवळ उतरांनी मात्र उसारल्यार पावना, तो करण्यानी ताच्या कुडीच्या सांद्यांच्या गरजांक पावचे मुखांतर आम्ही दाखोवंक जाय. हे या करिस्मांत आम्ही करूंक प्रयत्न करया आणि ताका जायची कृपा जेजू कडेन मागया. भोवन आनी भडिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा की तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. आणि उपरांत सोम्याची शिकवणूक कशी बरी, कशी ती जिवाची घटाई, त्याची नियमां कशी मोतीक उजवाड दितात, कशी जाणवाय दितात म्हणून विवर्सिता. खंडीत जावन देवाचे उतर वाचचे मुखांतर, ते नियाळचे मुखांतर आम्ही हेरांक आमची भाव आनी भयण म्हूण लेखूंक साध्य जाता. तांचो मोग करूंक प्रेरण मेळटा. तर देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां आम्ही हर एकले भाव आनी भयण म्हूण लेखच्याक, मात्र न्ही गरजेवंताच्या कुमकेक पावच्याक प्रेरण जावं दी म्हणून मागोन हे कीर्तन आता आम्ही नियाळया. श्लोक. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराची शिकोवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मोतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जनवाय. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराचें बेंबिरान भोव पवित्र, सदांच बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात, ते सगळे नितीचे. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या काळजाची चिन्नां. तुका मानू सर्वेस्परा, म्हज्या कडपा, म्हज्या तारोका. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भडिनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन पॉल डिसोजा, मूडगेरे, चिकमंगळूर टावन,
रियॉन डियान डिसूजा उल्लाल मंगलोर टाउन, सियोना पिंटो बोंदेल मंगलोर टाउन, अशोक मुदलियर मीरा रोड मुंबई टाउन, रेयुएल डेसा विक्रोली मुंबई टाउन, रोवन मिनेजस ऑस्ट्रेलिया टाउन, गब्रिएला डेन्सिल मतायस अंकलेश्वर गुजरात टाउन, तशेंच वेनिसा हर्शिल डिसूजा बेंगलोर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता, देवाचो आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. ते सांगता लॅन्सी राजेश कार्लो बंटवळ मंगलोर टाउन देवाक अर्घां दिता सरू बेसवा खातीर. ताचे सांगता आमी मेळोन देवाक अर्घां दिवया. भोवन आनी भयणीनो, युक्रेनांत दिसान दीस परिस्थिती बिगडते आसा. थंयसर शांती स्थापन जावचे खातीर आमी मागया. त्या सांगता करिस्माचो त्याग सॅक्रिफीस हर एका वर्साची बरी तुमी आमचे सांगता वांटून घेवंक अवकाश आसा. जे कितें तुमी दिवचे पयशे आसात ताचे तावन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार मेळटलो. त्या सांगता सडीत पयशे मेळ्ळे जाल्यार ह्या वर्सा आमी एका दुबळ्या कुटुंबाक घर बांदून दिवचे येवजन आसा केला. त्या देखून तुमी उदार जावंक हांव आपोवणें दिता. ह्या विशयंत तुमी म्हाका संपर्क करियेत. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.